जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 20 ओळ 1-9 पर्यंत. जोशियाच्या पुता जुदाच्या राया जेहोयाकीमाचे राजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक सर्वेस्परचे उतर पावले. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्परच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्परच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमयल्यांत ती सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतर चुकय नाका. एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी हर एकलो आपली खोटी साल सांडतलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या खोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेलीं ती विघ्नां हांव धाडचो ना. तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिलां त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलना जशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांच्या उतरांक कान दिना जशात जाल्यार पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिराप जायशें करतलो. सर्वेस्परच्या मंदिरांत जेरेमिया ही उतरां उलयतना याजकांनी, प्रवाद्यांनी आनी सगळे परजेन ती आयकली. जेरेमियान सगळे परजेक सर्वेस्परान ताका सांगूंक लायिल्लें तें सांगून जातच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें, तुवें मरोंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शहर निर्जन जातलें. अशें तुवें सर्वेस्परच्या नांवान कित्याक प्रवाद केले? आनी सगळे परजेन सर्वेस्परच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेदो घालो. देवाचें उतर हें, देवाचे वोड उपकार. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसां परास चड आसात, कारण नासता म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेंच म्हज्या आंगार पडटात, तांकां आडोवंक म्हजी बावड्याची सकत पावना. हांवें काण्ण व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार खंय तावन हांवें दिवचें. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे पसत देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पसत ही लज हांव भोगतां. हांव जाला म्हज्या भावा भयणींक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लाजता म्हजें काळीज. तुका केणतेल्यांचो खेबडायो म्हजेर पडत आसात. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता सर्वेस्परा. तुज्या अगणित मोगान आयक म्हाका देवा. विश्वासी धनिया पाव म्हाका. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. सोम्याचो शब्द ससनाक बाळटा. हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. हालेलुया. समातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो. थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय ताव नाका ही जानवय आनी असर्यां करची ही पदवी. वो सुतारेचो पूत न्हय? मोरी म्हणटा ती हाची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय? हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका तांणी नकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान चुकाना. आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबान मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां बावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. भावार्थाची गरज. जे कोणा लागीं ग्रेस्त गाय आसा तो तिचें प्रदर्शन करता. जावं ताचें घराचें बांदाप, ताणें न्हेसचें वस्तूर, ताचें इश्ट वा ताचें जिणें क्रम पळयतना तो कितलो ग्रेस्त तें समजता.
तशेंच डिग्री जोडलो व्यक्ती ताचे जानवयेचें प्रदर्शन करता, तर जेजून आज आपां केल्ली ताची पदवी आनी अधिकार दाखोवंक खंडीत ना. तसली गरज ताका नातल्ली. जर एका व्यक्ती थंय आज आपां घडली तर ती त्या व्यक्तीच्या भावार्थाक लागून. हें आमकां पवित्र पुस्तकांतल्या आज आपांचो वृत्तांत वाचतना स्पश्ट जाता. जेजू म्हणटा की तुज्या भावार्थाक लागून तूं बरो जालाय. हाका विरोध म्हणचे परी आयच्या सुवार्थेची अक्रेची वोळ सांगता की ताच्या मायगांवच्या लोकांक ताचे थंय भावार्थ नातलो. देखून ताणें चड असर्यां केली नात. भावार्था विणें आमचे थंय देवाची सकत दिसून येना. सिसाम भाशेन आमचें मागणें जावं. सोम्या सडय आमचो भावार्थ. सवाल: दिसान दीस भावार्थान वाडोवंक हांव कितलें प्रयत्न करतां? निचेव: भावार्थांत वाडचें प्रयत्न हर दिसा चालू दवरता. विनवणी: सोम्या सडय आमचो भावार्थ. संदेश: जेजूचो खरो सडवंदार. आयचो वांजेल जेजून नजरेतांत आपलो पयलो शर्माव दिल्ले विशीं कळीत करता. सालूक जेजून इजाया प्रवादीचो पुस्तक वाचले विशीं सडीत विवर दिता. निराकरणी जेजूक नवी न्हय, ताच्या जिविताचो एक वांटो. कुर्साचे सावळेंत जियोंक आयिल्लो जेजू निराकरणे भायरी मिसांव विस्तार आसा म्हूण सुचयता. जेजूक तर कित्याक निराकरणी मेळ्ळी? जेजू देवान धाडलेलो मेस्सिया, दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक धाडलेलो लोकाच्या चिंतपाचो मेस्सिया न्हय जालो. सुटका, दिश्ट, सवकासाय, दया माया दिवंक देवाच्या उतरांची सखत गरज आसा. पूण तांचे परमने आज आपां करून मात्र देवाचें राज बांदयेत म्हणल्या चिंतपाक जेजू ताळ पडलो ना. जेजू साद्या कुटुंबांत मनशा जिणी जियेलो. हें सादेपण ताका जाणा आसल्ल्यांक तो कांयच न्हय म्हणल्या मनोभावान मौन धारून करूंक कारण जालें. जेजू देवाचो पूत दैवीक सत्तेन भरिल्लो म्हणलें गूट समजूंक तांकां फावो जावंक ना. हे ना समजणेच्या कारणाक लागून तांचे थंय देवाचें उतर निर्फळ जालें. अजापां जाली नात. तो आपल्या मदीं आयलो आनी ताचे सपर्जेन ताका घेतलो ना. पूण स्विकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. हे हक्क आमकां ताणें उदार मापान फावो केला. जेजूस आमचो सडवंदार म्हणलें समजूंक देवाच्या उतराची जाणवय आधार दिवं. अशें आमकां मेळचे निराकरणी जेजूच्या मिसावांचो वांटो म्हणलें समजूंक साध्य जातलें. जबाब: सोम्या तुका बसयल्लो सडवंदार म्हूण मानता.